Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. हांवें त्या पिशव्यां पळयलें जाल्यार येदे मोठे किडी घुसघुसतले आनी घोंटेर आसले. त्या खातीर हांवें कितें केलें, त्याच टायमार हांव ते तांदूळ थोडे घेतले घोंटेरा सकट, किड्यां सकट, आनी डायरेक्ट हांव सिवील सप्लाय येयलो. आनी सिवील सप्लाय तेंचे मेजार घालून दाखयले, पळय हे म्हणल्यार किड्यां तांदूळ आमी खावपाचे, आतांचे आतां म्हणल्यार स्टॉप करपा लाया आनी म्हणल्यार दुसरी तांदूळ आमकां दिया, हे तांदूळ म्हणल्यार आमकां खावपा न्हू, हे म्हणल्यार गोरवां सुद्दां खावपा ना तांदूळ हे थोड्या किड्यांचे. आनी ते किड्यां जर पळयले जाल्यार गाडी गायनी बी किडी आसता व्हडले ते टायप किडी, ते किड्यां पयल्या खावपा सुद्दां न्हू. रेशन कार्डाचेर आमी तांदूळ हाडटा जाल्यार हे तांदूळान आतां हे ते व्हडले किडो आसा जाल्यार हे आमी तांदूळ खावपाचे. चोय आनी हे पळय इतके 10 किल्लो तांदूळाचे इतको गोटेर हो म्हज्या हातीन आहा तो. आनी हे रेशन तर व्हरना जाल्यार थोड्यांगे रेशन कार्डा पासून कॅन्सील जाल्ली आसा. आनी हे किडे तर आमी विचून खाल्ले जाल्यार आमकां जेवता आसतना पासून आमकां उगडास येता. आनी हें जेवण तें अन्न तें सगळें पोटान वचपाचें आनी आमच्या जिविताचेर वयल्यान दुसरो परिणाम जातलो हे तर किडे खाल्ले जाल्यार. जाल्यार हे सोसायटीन आमी आतां सिवील सप्लाय घेवन आमी इन्स्पेक्टरा फुड्यान आमी हें उलयलां की आमकां असले तांदूळ नाका. तांदूळ आमकां पयलीं सारको मेळटालो तितलो बरें मेळना आहलो, पण आतां ही फावटी भरपूर वायट किडी इतलो भरपूर पडल्या. तांदूळ पळयतना कितें दिसता, किडी पळयतना कितें दिसता? तें जेवण जेवपाचेंच न्हू, तें तांदूळ व्हरपाचेंच ना. कितले वर्सां जालें चालू आसा हें? खरें म्हळ्यार पयलीं साकून चालूच आसलें, पण तें आतां इल्लें चड. तुमकां दिसना अशी जेन्ना मनमानी कारभार करता तेन्ना खंय तरी सोसायटीचें लायसन कॅन्सल जावपाक जाय? कॅन्सल जावपाकच जाय, नाजाल्यार त्या शिवाय तर सोसायटी चलोवपाक कळ्ळें तुका, सोसायटी कळपाक जाय. सांगे तालुक्याक न्ही तर सगळे गोंयांत सगळे गुदांवांनी असोच स्टॉक आयला. पूण मेन मेजर कंप्लेन येयली तुमचे कडेन येयला सांग्यार आनी ती वाडी तुमी येयला, बाकीच्या खंय सोसायटीर तांदूळ ना. तुमचो फॉल्ट आसा हितून कितें तरी? आमचो कांयच फॉल्ट ना. आनी जाता कितें ते साक ते 1, 4 आनी 5 साक न्ही, खूब हजारांनी साक आसता न्ही, ते ओपन करूनय पळोवपाक मेळना. कितें ते मशीन शिलाय, सुपरवायजींग जायना, सुपरवायजींग एफसीआयक जाता. एफसीआय ते स्टॉक चॅक करून तांणी धाडप आसता एफसीआय. गव्हर्मेंटान बीन सांगलें आसा की ओल्ड स्टॉक सगळो दी म्हणून, काय भायर कितें विकपा बीन कितें प्रयत्न आसा सिविलाचे? तशें कांय ना.